आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. लोकांक आनी पर्यटकांक पर्यटनाच्या हंगामात येरादारी कोयंडीक तोंड दिवचें पडचें न्हय हाका लागून नव्या वर्साच्या फाटभुंयेर वेस्टर्न बायपासाचें उक्तावण काल मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जालें. डबल इंजीन सरकाराच्या काळात राज्याच्या व्हड प्रमाणात मुळाव्यो सुविधा निर्माण जाल्यात अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. ह्या वेळार मंत्री आलेक्स सिक्वेरा, आमदार दिगंबर कामत, आमदार विजय सरदेसाय आनी मडगांवचे नगरसेवक, बांदकाम खात्याचे अधिकारी आनी कर्मचारी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मुखेलमंत्री सावंत हांणी मडगांव वेस्टर्न बायपास हो सुमार 12 किलोमिटरचो म्हत्वाचो प्रकल्प आसा अशें म्हळें. केंद्रा वतीन 247 कोटी आनी राज्य सरकाराचो 235 कोटींचो निधी मेळून 482 कोटींचो हो प्रकल्प आसा. आतां 2.75 किलोमीटर अंतराचो पुराय जाल्लो हो रस्तो येरादारी खातीर उक्तो केला. मुळाव्यो सुविधा आनी मनशाच्या उदरगतीचेर सरकार लक्ष दिता. एमपीटीचो रस्तोय सुरू करपाचो आशिल्लो, मात ते खातीर केंद्रीय मंत्री हाजीर आसतले. केंद्रीय मंत्र्यांच्या हस्तुकीं एमपीटीचो रस्तो उक्तो केल्या उपरांत वास्को शारांतल्या कोयंडीचो प्रस्न सुटावो जातलो. मडगांव ते काणकोण मेरेनच्या महामार्गाच्या कामांक मंजुरी दिल्या. हो रस्तोय फुडल्या 4 वर्सांच्या काळात पुराय करतले. तशेंच उरिल्ल्या रस्त्यांची कामां करून फुडल्या 5 वर्सांच्या काळात राज्याच्या सगळ्या शिमेवयल्या रस्त्यांच्यो मुळाव्यो सुविधा पुराय करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. मोले ते पणजी, केरी ते पणजी, पत्रादेवी ते काणकोण मेरेनच्यो मुळाव्यो सुविधा पुराय करतात. डबल इंजीन सरकार वतीन ही कामां लोकांच्या बऱ्या खातीर करतात अशें तांणी म्हळें. केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी गोंयचो खंयचोच प्रकल्प आडावन दवरूंक ना. गरजेचे सगळे प्रकल्प तांणी मंजूर करून दिल्यात. दाबोळे विमानतळा कडलो फ्लायओव्हर हो गडकरी हांच्या फुडाकारान पुराय जाला अशेंय तांणी सांगलें. सध्या चालू आशिल्ल्या सुशासन सप्तक काळात गोंयच्या लोकांच्यो सुमार 900 कागाळी हातावेगळ्यो केल्यात. ही माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी काल दिली. मडगांव एके कार्यावळींत आयिल्ले आसतना तांणी ही माहिती दिली. राज्यांतल्या विविध उपजिल्लोधिकारी कार्यालयांत सुशासन सप्तक मनयतले. तातूंत लोकांची कामां करपाचेर भर दितले अशेंय तांणी सांगलें. काल मडगांवच्या दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयांत मुखेलमंत्री सावंत हांणी भेट दिली. तांच्या वांगडा कायदो मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हे हाजीर आशिल्ले. ज्या लोकांक नुकसान भरपाय दिवपाची आशिल्ली तांकां 2.5 कोटी रुपयांची नुकसान भरपाय दिल्या. तशेंच वानरमाळी जमातीच्या लोकांक जन्मदाखले दिवपाचे सोपस्कार पुराय जाल्यात अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार दिली. राष्ट्रीय गिरायक दीस आयज मनयतात. गिरायक चळवळीचें म्हत्व उक्तें करपा खातीर आनी दर एका गिरायकाच्या हक्क आनी जापसालदारके विशीं जागृताय निर्माण करपा खातीर दर वर्सा 24 डिसेंबराक हो दीस मनयतात. ह्याच दिसा गिरायक संरक्षण कायदो 1986 चालीक लायलो. दोशी माल, सेवांचो उणाव आनी अन्याय वेपार पद्दती ह्या सारक्या गजालीं आड गिरायकांक प्रभावी सुरक्षा दिवप हो ह्या कायद्याचो मुखेल हेत आसा. राज्यांतली जमनी हडप प्रकरणां बेगोबेग निकालांत काडपा खातीर खाशेलें न्यायालय नेमपाची राज्य सरकारान मुंबय उच्च न्यायालयाच्या मुखेल न्यायाधीशां कडेन मागणी केल्या. राज्यांत बेकायदेशीर जमनी हडप प्रकरणाच्या प्रकरणांनी वाड जाल्या. पुर्तुगेज काळांतल्या कागदपत्रांत बदल करून जमनी हडप करप सुरू आसा. हाचेर नियंत्रण दवरपा खातीर आनी चवकशी करपाक सरकारान एक वांगडी आयोग स्थापन केल्लो. हाचे भायर दरेक कागाळीची चवकशी करपा खातीर गुन्यांव फांट्याचो खाशेलो तपास पंगडूय नेमिल्लो. निवृत्त न्यायाधीश व्ही.के. जाधवांच्या आयोगान चवकशी करून नोव्हेंबर 2023 सरकाराक अहवाल सादर केल्लो. जाधव आयोगान ह्या अहवालांत जायत्यो शिफारशी केल्यात. जाधव आयोगाच्या शिफारशी प्रमाण बळकाविल्ल्यो खाजगी आनी धनी नाशिल्ल्या जमनीचेर निर्णय घेवपाची प्रक्रिया सरकारान सुरू केल्या. म्हादय अभयारण्य वाठारांत येत आशिल्ल्या जलवानी घसघश्यार पर्यटकांक पुरायपणान बंदी घाल्या. हो घसघसो सामको घातक आसा. हाका लागून ह्या वाठारांत येवपी पर्यटकांचेर बंदी घालपाचो आदेश रान खात्यान जारी केला. तरी लेगीत कर्नाटक वाठारांतल्या कांय जाणांनी ह्या घसघश्यार येवन आदेशाचें उल्लंघन केल्ल्या प्रकरणांत वट्ट 17 जाणांचेर गुन्यांव दाखल केला. म्हादय वाठार अधिकारी गिरीश बैलुडकर हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण वट्ट 17 जाणांचेर गुन्यांव दाखल केला. वट्ट 2 गटांतले हे लोक घसघश्यार मजा करपा खातीर आयिल्ले. ह्या घसघश्यार पर्यटकांक बंदी घाल्ली आसून लेगीत ते ह्या वाठारांत आयिल्ल्यान तांचेर गुन्यांव दाखल केल्ल्याचें तांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.